बिट्टोणा तामोस्कार फामिलीन एकठांय येवन अंदू देखाव्यात दायज दाखयले। खाशेलपण म्हटल्यार भुरग्यांनी बाप्पा मुखार फुगड्यांचो घोस्त काढलो। हेरशी ही मत्तेदारी बायलांची अशें मानतात, पूण हांगा उमेदीची समानताय पळोवपाक मेळटा। पळोवया मन भुलोवणे खीण। मला सवय मननाची ही वाट बाय डोंगराची गाडी चालली घुंगराची ही वाट बाय डोंगराची गाडी चालली घुंगराची। माझे नाव डॉक्टर रीना रमाकांत तामोस्कर। हांव हाळीवाडा बिट्टोण ह्या गावात रावता। आमचे तामोस्कर कुटुंब खूप व्हड। आमच्या तामोस्कर कुटुंबात 85 वर्साचो जाणटो धरून 5 वर्साचे एक धाकटे माणकुले बाय आसा। तर हांवें आमच्या जाणट्यांकडल्यान सदांच आयकिल्ले की 100 वर्सां पयलीं आमची अशीच एक खोप आशिल्ली, शेणाची जमीन आशिल्ली, ती धाकटे चुलीर रांदताली। जंगलान वचून झाडां कट करून त्याचे भोरे बांदून लाकडां करून हाडून ते खोपीन स्टोर करताले पावसा पयलीं। एक व्हडलोसो रगडो आशिल्लो, तेजेर ती सगळी मिरसांग वाडटाली। तर हे सगळे आयकिल्ल्यो स्टोरीज आशिल्ल्यो आनी आमचे पुर्वजाचे सगळे सामान तशें आमचे कडेन सेव करून आमी स्टोर करून दवरलेले। आनी ही सण चवथीची म्हाका एक बरी आशिल्ली की हांव अशेंच एक इको फ्रेंडली डेकोरेशन करून ती लोकां खातीर डिस्प्ले करूं तशी। आमी हांगा नॅचरल तण वापरला, मल्लां वापरल्या, सुतलेचें डेकोरेशन केला। तर आमची फुडली डेकोरेशनाची म्हायती सगळी तुमकां दिशांत तामोस्कर हे दितले। धन्यवाद। हांव दिशांत दिलीप तामोस्कर आनी हे आमच्या चतुर्थीचे इको फ्रेंडली डेकोरेशन तुम्ही पळोवपाक शकता। मल्लां, तण, कट्ट्यो, सुतली, साग हे सगळे यूज करून आमी हे डेकोरेशन केला। एकूच व्हडलो प्रॉब्लेम जालो म्हणटा तो हे सगळ्यो वस्तू आमकां एकठांय करपाक। आजकाल मल्लां विणपी कोण सोंपेपणान मेळना। आमकांच मल्लां विणपाक भायर दोळा मार्च्यान हाडची पडला। तशेंच हे तण जे आसा पळय ते आमी आमचो गांव तामोशाच्यान हाडला आनी हे सगळे करपाक आमकां 1 आठवड्याचो टायम लागलो। आनी कितें आसा जाणा, आमच्या कुटुंबातली बायलां तशेंच दादले आमचे सगळेच कामां वता, म्हणून आमी ठरयले की हे डेकोरेशन आमी लेट जागरण करून करतले। आमचो फुल कुटुंब, भुरगीं तशीच व्हडली एकठांय येवन हे डेकोरेशन आनी हो देखावो मजा मस्ती मारत उबो केला। नमस्कार,
हांव दिपाली दिलीप तामोसकर ह्या तामोसकर घरांतली सून. हे जे तुमी आज डेकोरेशन पळयता तें खरें म्हटल्यार म्हाज्या नण्णेची रिना तामोसकराची सगळी आयडिया. आमी हें अशें डेकोरेशन करून दाखोवपाक सोदता की आतांच्या जनरेशनाक हें आमी पयलीं जे काळान जे आमचे लोक रावताले ते कशे रावताले. खरें म्हटल्यार आमच्या आतांच्या भुरग्यांक हें कांयच खबर नासा. हें भान तेंच्यांनी पळोवंकूच ना. हें घंगाट हे दाखयता तुमकां. हो शेवगो आतां मॅगी करून खाता. पयलीं शिरवळ्यो करताले हेजेर. हो दिवो ही फातन हेजेर वाडटाली पयलीं. चूल मडको हांगा येत. हें जातें आनी हें बुयांव. पयलीं आमल्यो बिमल्यो सोलां बिलां सगळीं हितूनूच आमी घालून दवरतालीं. हांगा येत. हो पेट्रोल मास आनी हो विळो. पळयलें न्ही. खरें म्हटल्यार हें डेकोरेशन डिस्प्ले करपाक आमकां आमच्या घरांतल्या ल्हान भुरग्यांनी तशेंच म्हाजी माय माव जावो सगळ्यांनी हेल्प केलां. म्हजें नांव चंद्रकांत तामोसकर. म्हाका 78 वर्सां. ह्या गांवांत हांव ल्हानाचो व्हड जालो आनी हे परिस्थितीन आमी ह्या घराची स्थिती वाडयली. पयलीं आमची खूब अशीच आसली. पयलीं आमचे कडेन गॅस ना. आमची लाकडाचेर आमी रांदताले. रानान वचून लाकडां हाडटाले, चूल करताले आनी सगळे ते भाशेन आमी आतां रिना तामोसकारान हें दिलें की अशे भाशेन करुया म्हणून गायडींग दिलें. त्या प्रमाणे आमी त्या गायडिंगाचेर हांवें ताका म्हाजी आयडिया सांगली. हांव कॉफीची सगळी तयारी हांव करतां. म्हाजे भाशेन कशें आहा पळय तशें सगळें म्हटलें हांव करतां. बांबू हाडटा सगळें हाडटा. तुमी सगळें सामान हाडून दिया. पूण ते आयडियेन हांवें म्हाजे तकलेचे हेतून हांवें ते सगळें केलें. म्हाजे कडेन सगळें आवतां आहा. सगळें आहा इतक्या वर्सांचे. आमी मॅनेजमेंट 26 लोक आसता ह्या घरान. सगळ्यांनी एकामेकाचे हें बरें दिलें आमकां साथ दिलें. हें करुया तें करुया करून आमी ते सगळे हे भाशेन तयार केले. म्हाजे हेतून हांवें तयार केले. ही सगळी खूब तयार करपी हांव चंद्रकांत तामोसकर. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.